आर्या भाजीला जेवणाक आनी नुस्त्या कोडी जालें दॅट्स इट आनी शॅनन फ्रेंच फ्राय करतले ओके आनी शॅनन गेला स्कुला आयज सान तेगे स्कूल पोतून 3 दीस हा तेका मागीर पोतून ब्रेक 4 दीस ओके अशें करून एन्सान मातशें तेगे स्टडीजान बरी बिजी उरताय कुकिंगा कांय करूं मेळना म्हाका टायम तेश कोरून आनी घराय आसत न्हू तो तेका लागून आनी चोयता कितें आहा तें थोडो शेअर करता तुम कडेन कुकिंगाचें जावं हूंय वयता तें ओके कालचो ब्लॉग मातशें हें जाला एडिटींग कोत्ता आसतना मातशें रॉंग जाला सो मातशें समजून घे ऑलरेडी कोलो तो बट हांव नोको कितकून जालें तें डिलीट मारूं सोदतालें मागीर आसूं म्हूण सोडलो पोतून नेयान कोत्ता म्हणून मागीर सोडलें आसती म्हळें चलया जालें आनी मागीर म्हगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय कोण केलना आनी म्हाका मुखार असो हेल्प कोराय जायत जाणांन म्हाका जायते मुखार वचपा हेल्प केला ओके थँक्यू सो मच आनी सगल्यांक यूट्यूब फॅमिली थँक्यू ओके गरमी बरी जाता हेंचा सारकी चड गरमी हा आनी थिंग किचना म्हणटा सारकी गरमी जाता वचपाक जायना सारकें सो बेगीनूच हें कोत्ता ओके आनी कितें म्हूण सांगतलें चोयता कितें कोत्ता इवनींग आनी मागीर हांव शेअर कोत्ता तुमकडेन ओके मागीर मेळटा बाय కొత్తను క్రిస్పీ కరేలా ఫ్రై ओके हिंग करेला आतां हांव बरें हें कोत्ता काट कोत्ता रावंड फायन कोत्ता दाखयता तुमकां ओके सो हें काट केलां आनी न्हू अशें करून रावंड काट कोत्ता बारीक आनी हें उदक घेयलां तिनसू सॉल्ट घायलें ओके सो अशें करून काट केलां हितू फायन आनी हें बोंदीचें आहा तें काडटो हांव सगलें सो अशें करून रावंड काट केलें आनी सगलें काडलां तेंचे भितरल्यो बीन सगलें चोय आतां न्हू हें मिठा उदकां घालून दवरपाचें सो अशें करून बरें तेजी कोळसाणूय बी मोत सो ट्राय कोत्ता आतां न्हू हें मिठा उदकान तूं काळें आनी तितून न्हू मसाला घाता गरम मसाला हो हल्दी पावडर घाता ओके मागीर गरम मसाला घाता आनी चिली पावडर घाता कश्मीरी चिली पावडर हितून कॉर्नफ्लावर घायलां आनी हें बेसन फ्लावर घालपाचें ओके आतां हें बरें मिक्स कोत्ता बेसन घायल्यारूय बरें जाता सो हांव हेंच घायलां कॉर्नफ्लावर घायला तेका ओके सो मिक्स जालें बरें आतां दवरलां 30 मिनट सुमार मिठा उदकां घालून दवरलो हांवें कोळसान मारपा आनी शॅननागे फ्रेंच फ्राय जाताय हेच फ्रायींग पॅनांत ऑयल घायलें आनी आतां न्हू ते सारकें फ्राय कोत्ता क्रिस्पी ओके करून घाता अशें करून घायलें अशें करून फ्राय केलें आतां न्हू ती मातशें आनी टर्न कोत्ता सारकी कुरकुरीत कोत्ता क्रिस्पी सो मागीर जाली आतां हांव फ्लेम ऑफ कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके सो आनी तेश कोन्न जालें ती ओके तुम ट्राय करा आनी सांगाय म्हाका तुम कितको कोत्ताय तें हांवें फर्स्ट टायम केलां अशें कोन्न क्रिस्पी फ्राय कोन्न चोया म्हळें केस जाता ती सो बरीं जालीं तुमी ट्राय कराय आनी बेसन फ्लावर देखून घालपा जाता कॉर्नफ्लावर बेसन फ्लावर
ओके. आतां मागीर मेळटा तुमकां. टील देन बाय. टेक केअर.